नमस्कार, माझे नाव परशुराम गडेकर. हांव मयडे रावपी आणि ही आमची शाळा तुम्ही पळोवंक शकता. गेल्या 4-5 वर्सांसून हांव हांगासर मुर्त्यो हाडटा आनी जालें आमचें आतां बरें चलता. जशें तुमकां खबर आसा की आतां प्लास्टर ऑफ पीओपीचे आतां मुर्त्यो बंद आसा, सो तशें आमी आतां शाडू मातयेच्यो मुर्त्यो आतां हाडटा हांगासर. सो आमी कोल्हापूरच्यान ह्यो मुर्त्यो हाडटात ट्रान्सपोर्ट करून आनी हांगासर बाकीचे तांकां फिनिशींग दिता. जशें तुमी पळोवंक शकता, पेंटींग आसा थोड्यांचें उरला आनी पेटे धोतर ते बांदता हांगासर. म्हटल्यार तुमकां जाय तशी मुर्ती सजावट करून मेळटली आमचे कडेन. कोणाचे आतां फोटवाचेर आसा तशें पेटे बांदपाचे, धोतीर बांदपाचे, डायमंड लावपाचे, ते सगळे आमी हांगा करून दिता तुमकां. आणि कशी मुर्तीची रेटी बी कशी आसता? मुर्तीचे रेटी म्हटल्यार आमच्यो तश्यो सादारण आसा, चडयो अश्यो ना. आतां मातशें कितें ट्रान्सपोर्टाक आनी हाडपाक आनी मातशें शाडू मातयेचें मातशें म्हारग पडटा म्हणल्यार मातशें एक डिफरन्स येता, वर्सान एक डिफरन्स येता, एक 200-300-500 रुपयाचो डिफरन्स येता. चडशें आतां बरें आसा रेंज प्रमाणे. तुमी येवन हांगा विजीट करूंक शकता. गेली 8 वर्सां जालीं आमी ही मोहीम राबयल्ली की पीओपी अथवा शाडू मातयेचो गणपती हाडून पुजचो न्हू म्हणून. कित्याक हे पर्यावरणाक भरपूर हानिकारक आसा आनी जवळपास आमी लोकांक फॅसिलिटी करून दिली. जांबळेश्वर हॉलान आमच्या एवरी इयर जो मुर्तेकार येता तो मयेच्यान येता, मातयेची प्युअर मुर्ती घेवन येता आनी जवळ 200-250 गणपती खपता. एवरी इयर त्याचो तो काउंट वाडत आसा. एवरी इयर आमी पळयता कोण नाल्यार कोण एक्टिव्हिस्ट जावं कोण नाल्यार कोण म्हणटा की पीओपीचो गणपती बंद करचो. सगळें मान्य, पूण चवथ लागीं येता पळय तेन्नाच आमकां खंय तरी ती जाग येता आनी सरकारूय आपले भशेन पावलां मारता. पूण खंय तरी आमी सगळेंच हे 100% करपाक फाटीं पडटा. कित्याक चवथ म्हटल्यार 2-2.5-3 म्हयने पयलीं लोक तयारेक लागता. मुर्ती खंयसून हाडटा, जावं जे लोक गोंया खातीर ज्यो मुर्त्यो करता, जावं ती महाराष्ट्रा, जावं ती कर्नाटक, केरळ, तामिळनाडूच्या पद्यांसून गणपतीच्यो मुर्त्यो येता. चायनासून पद्यान इम्पोर्ट जाता. तेका लागून फुडल्या वर्सा अंदू पावला गव्हर्मेंटान मारल्यात, आमी ना म्हणना, पूण फुडल्या वर्सा जवळपास एप्रील-मे म्हयन्यात जर आमी खंय तरी हेजेर निर्बंध हाडलो, जावं हे कंट्रोल केले जाल्यार खुबश्या प्रमाणात आमी ज्यो पीओपी जावं शाडू मातयेच्यो जे गणपती म्हणटा ते कंट्रोल करूं शकता. कित्याक चवथ आनी गणपतीची मुर्ती ही पार्वतीन चिखलाच्या मार्फत केल्ली. तेका लागून हो सण मनयता. तेका लागून चवथीचो सण हो पर्यावरण सेलिब्रेट करपाक मनयता. आनी आमी कितें करता, आमी मुर्ती हाडटा पीओपीची, ती बसयता घरांनी आनी व्हरून तेका 1.5 दिसान नाल्यार 5 दिसांनी व्हरून पायता. 5 दिसां उपरांत जे कोण तळ्यांनी सोडटा त्यो मुर्त्यो तश्योच दिसता. म्हाका दिसता थोड्या तळ्यांनी जाल्यार अजुनूय मुर्त्यो दिसतल्यो. आनी थोडे लोक जावं पंचायती आसा त्यो चवथी उपरांत त्यो डिसील्ड करपाक फुडें वयता. मातयेच्यो जर हाडल्यो आनी तेका बेश्टो कलर वॉटर पेंट जर मारलो जाल्यार आमी मरीन लायफ, बायोडायवर्सिटी जावं सगळें कितें तें पर्यावरण राखूं शकता. अंदू हांवें स्वता चिंतला की चिकट मातयेचो जो ब्रावन कलर नॅचरल तो हाडून पुसपाचो. फक्त पेंटा मार्फत ते दोळे जावं तेजे वस्त्र बी दिसता पळय तितलें मिनिमल जो पेंट मारप आनी पर्यावरण आनी गणेश चतुर्थी सेलिब्रेट करप. आनी एकदां मागता सरकारा कडेन की अंदू जी पावल्या मारल्या ती बरीच आसा. फुडल्या फावटी जे लायक मायंडेड लोक आसा एप्रील-मे म्हयन्यात जे लायक मायंडेड लोकांक एकठांय करचे आनी तेंच्या मार्फत जर ही मोहीम राबयली जाल्यार आमी खुबश्या प्रमाणात जे पीओपीचे जावं शाडू मातयेचे गणपती येता ते बॉर्डरी भायर दवरूनच आमचे जे कलाकार आसा गोंयचे कलाकार खुबश्या जाणांनी ही कला सोडल्या. कित्याक तांकां ते खंय तरी परवडना. आमकां पडटा की माती म्हारग जाल्या, पेंट म्हारग जाला, पूण आमच्या गोंयकारां कडेन स्पेंडींग कॅपेसिटी आसा. गरिबांचो गरीब पद्यान जर मनीस जालो जाल्यार तो आपले सण बरे करून सादर करता. कित्याक तेंच्या भुरग्या बाळांक दिसपाक की ना आमची चवथ जावं दिवाळी जावं नातालां ही साजरी करपाक आमचो लोक सक्षम आसा. आनी मिडिया मार्फत लोकां कडेन मागता, अजूनय टायम आहा, जे कोणी गणपती काडूंक ना
तेंच्यांनी साडू मातयेचो अथवा पीओपीचो गणपती काडचो न्हू, तेंच्यांनी प्युअर क्ले चिकट मातयेचो गणपती काडचो आनी तो पुजेक लावचो. थँक्यू.